वांगडा आसा आमचे पणजेचे आदले मेयर आनी आतां सिटींग कॉर्पोरेटर फ्रॉम मिरामार बाब सुरेन फुर्ताद, तशेंच सिटींग कॉर्पोरेटर बाब जोयल आंद्रात आनी आमचे ताळगांवचे फाटल्या CCP इलेक्शनाचे कॅन्डिडेट जे आशिल्ले बाब नरेश च्या। आज आमचें डेलिगेशन DMA डायरेक्टराक मेळ्ळें आनी आमी एक रिप्रेजेंटेशन दिलां DMA डायरेक्टराक। मार्च 2026 पणजे म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन्स जी जावपाची आसा ताजें डिलिमिटेशन हें 6 म्हयने पयलीं जाहीर करचें आनी जें तें कितें डिलिमिटेशन करपाक सोदता हें पब्लिके खातीर ओपन दवरचें सो दॅट आमकां जर कितें ऑब्जेक्शन्स आमची आसा रेज करपाक जाय तुका सफिशंट टायम आमकां मेळटलो आनी ह्या आख्ख्या प्रोसेसान एक ट्रान्सपरन्सी उरतली। आमी पळयलें फाटलें केन्ना 2021 पणजे नगरपालिकेचें जें इलेक्शन जाल्लें तातूंत कितको फ्रॉड हो शब्द हांव यूज करता घोळ जाल्लो। ताळगांवचे मतदार पणजेच्या मतदार हांकां मिक्स करून कांय वॉर्ड फॉर्म केल्ले, एकाच घरांचे वोटर्स हांकां 3 वॉर्डांनी स्प्लीट करून घातिल्ले। भाटल्यान सारकी एरिया हांकां मळ्यान आल्तीन ह्या एरियेन एटॅच करून तांच्या एका भाटल्यांच्या पार्टाक 3 वेगवेगळ्या वॉर्डांनी डिवायड करून घातिल्ले। तशेंच ताजी जोयलाची जी एरिया आसा, सुरेंद्राची जी एरिया आसा हांगा कामत इस्टेट म्हणटा ती आमची एरिया जंय म्हजें घर आसा, आमचीच कॉलनी 3 वॉर्डांनी डिवायड करून घातिल्ली। सो अशें जावचें न्ही म्हणून आमी एक रिप्रेजेंटेशन आज दिल्लें आसा ऑनरेबल डायरेक्टराक आनी आमकां एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की ते योग्य टायम आमकां दितले सो दॅट आमचें जें कितें ऑब्जेक्शन्स आसा ती आमकां रेज करपाक एक प्रॉपर प्लॅटफॉर्म मेळटलो आनी आमी आशा दवरता की ह्या हातून ट्रान्सपरन्सी आसतली आनी जें नगरपालिकेचें इलेक्शन आसा हें लोकांचें इलेक्शन सो दॅट जे यूथ आसा बाकीचे सुद्दां जे कोण बरे नागरीक आसा हांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली कंटेस्ट करपाक। ओके दत्तप्रसाद, आता इश्यू चाललो आहा मत चोरीचो, कितें पणजीन मत चोरी जाली अशें म्हणून परवा काँग्रेसान घातले की 4 नेपाळीची नांवां घातली तेच्या देशेर, तुमी कितें करतलो? पळय वोट चोरी हो विशय म्हाका जे ताजेर हांव चड एलेबरेट करना, बट वोटर रोलान जी नांवां घालप चल्ल्या ही चुकीच्या पद्दतीन घालप चल्ल्या हें हांव फाटलीं 15 वर्सां जालीं सांगत आसा। म्हणजे 2012 सुद्दां तुमी कामराबाट म्हणटा ती एरिया जर ताळगांव मतदारसंघाची घेयात आनी आज जर तुमी थंय सर्वे करत जाल्यार तुमकां दिसून येतलें की अर्दे लोक थंय रावत ना, ते आयदर आपलें तांच्यांनी नवें घर बांदलां हांगा ओल्ड पठाराचेर किंवा ते कर्नाटकाक रावता, ते त्या एरियेन रावत ना, बट ते सारकें जेन्ना कसलें इलेक्शन आसता ताच्या आदले दीस ते थंय येता आनी ते वोटिंगेक आसता। हें जस्ट हांवें कामराबाटाचें तुका एक एग्जाम्पल दिल्लें आसा। बट इलेक्शन कमिशनान जर जाय किंवा खंयच्याय जर हाका सर्वे करपाक जाय जाल्यार हांव ताळगांवानूच मिनिमम 2000 मिनिमम म्हणटा हांव मिनिमम 2000 अशे वोटर्स हांव आयडेंटिफाय करूंक शकता जांच्या थंय कांयच रेजिडन्स प्रूफ ना, दे डोंट स्टे एट दोज एड्रेसीस बट दे आर देर एज वोटर्स एंड दे कम टू वोट। म्हणजे तुका आतां नरेश च्यारी जो फाटल्या इलेक्शनान कंटेस्ट केलो आनी तो 21 मतांनी पडला, ताज्याच वॉर्ड नंबरान ताज्या वॉर्डान 55 मतदार आमी अशे आयडेंटिफाय केल्या जे केन्ना थंय रावत ना, बट दे वर आयडेंटिफायड एज वोटर्स ओवर देर, आयडेंटिफायड सर्टन नेम्स हू आर एक्चुअली अब्रॉड बट तांच्या हांगा वोटींग जाल्लें, म्हणजे दोज पीपल हॅव वोटेड इन दोज नेम्स। CCP इलेक्शन कशें जाता तर अशें कोणें तरी येवन तांच्या नांवार मत मारून गेला न्ही, बट ते व्हेरीफाय करना तुका ते आतां त्या जो पळय तो पोलिंग ऑफिसर आशिल्लो ते ताणें उत्तर दिवंक जाय न्ही। आमकां आमची मेन हातून चूक कितें आमचो जो पोलिंग एजंट आशिल्लो थंय तो कदाचित कमी पडलो, ही आमची चूक आशिल्ली। पोलिंग एजंटान थंय एक्चुअली ऑब्जेक्शन काडूंक जाय आशिल्लें आमच्या, तो कमी पडलो, बट हें आमकां केन्ना रियलायज जालें जेन्ना एक 15 दीस नंतर आमी जेन्ना एसेसमेंट करपाक बसले तेन्ना आमकां हें आयडेंटिफाय जालें, बट मागीर रोडून फायदो ना। बट तुमी पुलीस कंप्लेन जावं कितें केलें? तुका तेंच सांगता, सगळ्यो गोश्टी जेन्ना जाल्यो मागीर रोडून फायदो ना। सो ह्या खेपे जेन्ना हे आतां आमी इलेक्शनाक वता तेन्ना ह्यो ज्यो सगळ्यो ज्यो फाटले खेपे ज्यो आमी कमी पडिल्ले, मोर देन कोणें फ्रॉड केल्लो म्हणच्या परस आमी कमी पडिल्ले, ह्यो भरून काडपा खातीर आमी हो बेगीन इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा आनी आमी सारके अलर्ट आसा आनी लॉट ऑफ गूड पीपल फ्रॉम पणजी
and Taligaon are with us, and we would be there doing all the necessary things that are required to see that there is free and fair elections. तुमचं पॅनल असतं But I have come here as a resident of Panji municipality. So panel बीन तो सगळो मागीरचो भाग. But definitely जेन्ना म्हाका आयला तेन्ना definitely we will be participating in all ways in this coming municipality elections. पण जो पॅनलाचो बीन विशय जो आसा तो योग्य वेळार आमी डेफिनेटली सांगतले तुमकां. तुम्ही आयज वांगडा दिसले कितें वांगडा काय ना आमी सगळे पणजेकार आमी पणजे साल्वार करूंक जाय तितके लागून वी हॅव जॉयंट हँड्स टुगेदर. पणजे साल्वार जायना म्हणटा तूं आतां सेफ ना तूं जाणा बरें तूं म्हणटा साल्वार करपाक जाय म्हणटा हय वी हॅव टू हॅव पेंजीम इन द सेफ हँड. So सद्याक प्रॉब्लेम कितें आसा दिसता तुमकां? Director has heard us and he said he will look into the matter. What was your decision? We have given a representation to them. A copy will be given to you all by Mr. Datta Prasad. What was the reason? We have, Datta Prasad has said that last election what has happened, and I have also said that the Election Commission of India has said by December all things should be ready throughout India. So आमी इवन आता But he was telling me no, State Election Commission is separate, and I said no. Election Commission in India is final. They have sent in writing to all the states that by December whatever is to be done should be done. After they will not allow. सो आमी आतां जे डीएमीक मेळ्ळे डीएमीचो हांगा रोल आसा म्हणटा तो वॉर्ड डिलिमिटेशन करपाचो. सो डिलिमिटेशनाच्या हातून आमी तांकां ब्रीफ केला. अशेंच आमी आतां स्टेट इलेक्शन कमिशनाकूय मेळपाचें आसा फॉर वॉर्ड रिजर्वेशन्स. कारण ते खंयचेंय रिजर्वेशन खंयच्याय वॉर्डान लायता. सो हाजेरूय कितें प्रक्रिया ते फॉलो करता ही आमकां हातूनय ट्रान्सपरन्सी जाय. कांय वॉर्डांनी आमी पळयता थंय ओबीसी पॉप्युलेशनूच आसना बट थंय ओबीसी वॉर्ड जाल्ले आसता. सो हातूनय एक वॉर्ड रिजर्वेशनान ट्रान्सपरन्सी आसची म्हणून आमी स्टेट इलेक्शन कमिशनाकूय बेगीन मेळटली.